बारा वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वर्सांनी जेवण येता म्हणून मामी म्हजी किचनान हाडली आनी हांवें थँक्यू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना, सेफ जाली. आनी भुरगीं घरां आयलीं, आयज संडे जावन भुरगीं घरां आयलीं आनी अकस्मात फस्ट टायम हांवें अशी फस्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन. आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता, हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तर तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता. आमचो वाचता एम एल ए संकल्प मागो तेकाय आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशय. सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून. पण आय थँक टू माय बोथ एम एल एज, माय पर्सनली एम एल ए आसून वाज आनी मुर्मुगा एम एल ए संकल्प मागला. एक उल्या ते रॉकेट म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशीच फायर ब्रिगेड अरेंज केली. तालाटी कडेन तालाटी पावलो, मामलदारा कडेन उलयले, ते कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्ली आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटर्निंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले. सध्या कितले डॅमेज जाल्ले आसा, कितले एरिया डॅमेज जाल्ले? मोस्टली किचन आख्खें डॅमेज जाल्ले आसा, फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडीनलो किचनांतलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा. सायडीन घरां बी आसा, ते फातर जेवला म्हणून ऐकलां हांवें. आनीकय सायडीन एक घर आसा तेजे फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा, तेजेय घरांत रुमाक एक क्रॅक येयल्ले आसा. सद्याक कितले हाव डू यू लूक एट द सिट्युएशन नाव, म्हणजे भिरांकूळ आसा सिट्युएशन? म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेल्या फाटल्या हिलोकाचेर आनी जायती असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा, देंवपाक शकता. सो रिस्क भरपूर आसा हांगा. आनी कितें इश्यू जालो? किचन आसलें तेन्ना धाकलो आवाज सगळो म्हाका हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पडला आपूण पळयता वचून आमी तूं आनी फाटल्यान वच नाका तेतून म्हणल्या घराघर कोण तो आवाज येयलो आनी सगळीं जाणां विचारलें आनी सगळीं उदक येवन मी दांगर पडलें. हांव मागीर धांवन तिका येयलें. कांय जावं ना तुका? ना कांय जावं ना. पडटालीं नवो पालमार माडान ते गांव कडेन कपला सायडीन आमचे क्लीप वास हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला. लँडस्लायड बरी फोडली, फोडपाक येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान फोडलेली आसा आनी घरो बी भरपूर डॅमेज जाले आसा आनी तेणी घरूय मातशें नोड्याचें आसा ताका लागून ती नोडे बी फुटल्या आनी आतां भरपूर घरानूय बी उदक वयता आनी खंयचे टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी वेरी रिस्की आसा हें. हाचेर आमी आतां सगळे डिपार्टमेंटाक आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मुरमगांवचो कॉन्स्टिट्युशन आमचो सर आमोणकर बी येयलो आसा तो वास्को सावन. हांव ताका हांगासर कालच्यान देव बरें करून लागलें आनी ते वास्को साकून तो हांगासर हे स्पोटार आयलो पळोवपाक बरेंच आनी वेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता हांवें जी पडपाक जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा. म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिट्युएशन कशें आसा तें पळोवन म्हाका दिसता तो ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आसा ते फोडचे पडटले आनी पळय आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतले. सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्याक इंजरी कांय ना म्हणटरी आसना. ताची मांय बरी सेफ जाली, तेजी मांय किचनान आसली, ती किचनान तेन्ना बेगीन कितें आवाज येयलो म्हणटकीर भायर सरली ताका लागून तिवूय बाडी सेफ जाली. ती देवाचें आर्गां म्हणपाचें कित्याक हो इतली तर सेफ जाली. सर आतां सद्याक फायर ब्रिगेड मामलदार बी येयल्ले आसा न्हू? सगळे डिपार्टमेंटाचे आमी ऑलरेडी फायर ब्रिगेड आपयले, मामलदारी तालाटी बी आसा, ताणें रिपोर्ट ऑलरेडी केल्लो आसा आनी तो आमी गोवोरमेंटाक फॉर्वर्ड करतले. कंटिन्युअस पावसा लागून जालो म्हणटा म्हाका दिसता हें आमचें फडतालीं न्हू म्हणून बाकीचे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून जो इन्सिडंट जाता पावस चड पडलो आनी म्हाका दिसता ही माती मोव जायत वयता आनी ती आसता आमची घरां दोंगराक तेंकोन आसा म्हणटकच ती आमकां मातशें इल्ली डिफिकल्टी आसा. आमचो आख्खो जी लायन आसा नवो पालमार जो आसा ते आमचे जायते लोकांची घरां दोंगराक तेंकोन आसा आनी हो इन्सिडेंट जाता. लास्ट टायम एक जाल्लो सेम जाल्लो आनी हे फावटी जाला आनी रिस्की आसा. हे भाशेन जर पावस पडत रावलो जाल्यार म्हाका दिसता हे भाशेन प्रॉब्लम जायत जावपाक शकता. हे आमच्या कुठल्याय कॉन्स्टिट्युएंसी आमचे एम एल ए बाब आतोन वाज हेजे कॉन्स्टिट्युएंसी लँडस्लायड जाला. हांव मुद्दाम येयला की हें जें घर आसा तें म्हज्या फ्रेंडाचें वा क्लीफ वाजाचें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव मुद्दाम विजिटाक येयलेलो आसा. हांवें आमच्या आमदाराक फोन केलो येवच्या पयलीं, सो आमदार म्हाका आपूण ऑलरेडी स्वताक आसा आनी म्हाका दिसता आमचो आमदार कितें इज वेरी इफिशियंट. कित्याक तरेन सगळे बाकीचे जे फायर ब्रिगेड जाले, मामलेदार डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक तेणें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें आसा. हांव फक्त एज अ फ्रेंड्स म्हणून हांगा येयलेलो आसा. आपूण बाप हांगा वेरी थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें जें घर इट इज इन वेरी बॅड शेप. कित्याक सगळो दोंगर पासून तें घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटलें आनी तेजी मम्मी थंयचो काम करतलो किचनान बाय गॉड ग्रेस कांयच जावंक ना. सो हो इश्यू तुमी जाणा आसतले ऑलरेडी लँड सायडीन म्हाका इश्यू हांवें
एसेंब्लीन मारलेलो, कोणी अटेन्शन हाडलेलो, देन क्वेश्चन आवरान मेन्शन केलेलो. आणि खं तरी आम्ही म्हणतो डिझास्टर मॅनेजमेंट शूड ॲक्ट, असले इश्यूज असतात पण तिथे डिझास्टर मॅनेजमेंट शूड टेक दीस केसीस ऑन प्रायोरिटी. कित्याक हे केसीस म्हणजे कुठल्याही कंट्री तरी आख्या गोंयभर खूप जावपाक लागले. लोकांक एकूच अपेक्षा असा की गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून. मात्र गव्हर्मेंटाकडे अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे किंवा त्यांच्यानी कितीतरी रूल्स चेंज करून त्यांच्या थ्रू फास्ट मुवमेंट जाऊंक जाय. कित्याक हे सगळे जर फायली जर आमच्या डिपार्टमेंटात वयपाक लागतले जाल्यार ते आता लाँग प्रोसिजर आसा. सो इट शूड बी ऑन प्रायोरिटी. आणि म्हाका दिसता की हो परत जाय जाल्यार आम्ही परत हांव आम्ही म्हजे कलीग बाब हातून बाब परत हो इश्यू जाय जाल्यार आम्ही सीएमाकडे रेव्हन्यू मिनिस्टर बाबू संसदेकडे डिस्कस करूया. डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर प्रायोरिटीचं काम करपाक घेवपाची गरज आसा. हो काय म्हणतो.